पयर हांवें कोणाचो तरी व्हिडिओ केल्लो तुमकां खबर आहा की कॉन्सुलर एक्स आनी एक्स कॉन्सुलरान आतां म्हाका उत्तर दिलां कितें म्हणून म्हाजी खंय लायकी ना लायकी कोणाची आसा आनी कोणाची ना हें तेणें प्रत्यक्षान ते व्हिडिओन दाखयलां. तो म्हणटा की तेज्या केंसाची सुद्दां म्हाका सर ना म्हणून तेज्या खड्ड्यार केंसूच ना ते केंस सुद्दां ताका भियोन पळयल्या गळोन गेले आनी त्या केंसाची सर म्हणटा तेजे केस तेज्याच फुड्यान रावपाक तयार ना. दुसरी गजाल आनी एक सांगता तेणें म्हाजी लायकी काडल्या लायकी कोणाची काडल्या तेणें स्वता तेणें व्हिडिओचेर दाखयल्या तेजी लायकी कितें आनी म्हाजी लायकी कितें. तुमी सगळ्यांनी तो व्हिडिओ पळयलो आसतलो. हांवें कितें म्हटलां आनी तो कितें म्हणटा. तेणें म्हाज्या भुरग्यांक हाडले तेणें म्हाजी जात हाडली म्हाजी डॉक्टरेट एवॉर्ड हाडले म्हाजी सर्टिफिकेट हाडली खंयच्या गांवचें खबर ना तें हाडलें. हांवें उलयलें कितें आनी तूं उलयता कितें. तुवें फक्त कॉंग्रेच्युलेशन म्हटलेलें ऑफिसराक तेज्या उपरांत तुवें कांयच ना. तें तरी लोकांक सांग मरे आपणें कितें कितें एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन हांवें कितें कितें तारी कडेन मागलें कितें करूंक जाय तेणें अशें म्हणून आपणें ताका एडवायस दिली अशें म्हणटा. तेजें आनी एक उतर की तेणें सांगलें की 15 सप्तकाक म्हजी शॉपां म्हणून. अरे पेल्या तुका सांगूंक सोदता तो अख्खो सप्तक म्हाजो हें जाणा जा. एका वेळार ह्या सप्तकाचे तुमी फक्त कॉन्सुलर तूं नासलो तेन्ना तुज्या पयलींच्या कॉन्सुलरान फक्त हांव जेन्ना कॉन्सुलर आसलें फक्त 3 दीस सप्तक करचें म्हणून ठरयल्लें. फक्त 3 दीस सप्तक करचें पडलेलें. हे ते तारा केरकर सवेराचे एनजीओ घेवन हायकोर्टान गेले आनी 7 दिसाची ऑर्डर हांवें हाडल्या. आज जर तूं सुद्दां जर तेजी कितें खाल्ला जायत पळय न्हू त्या सप्तकाचे ते म्हाज्या कुस्तार तुवें खाल्ला हें जाणा जा. आनी तेज्या उपरांत चेअरपर्सनाक जर जायत जाल्यार ताणें कितलेय दीस दवरची अशी ती ऑर्डर आसा. विचार त्या म्युनिसिपाल्टीन तुवें विचारल्यार मरे तुका खबर तरी आसा. तुका लोक तुज्या फाटल्यान आसा. तुजो आजो हें तें तुज्या आज्याचें हांवें काडूंक नासलेलें. म्हाज्या भुरग्याक लागून सुद्दां म्हाजे भुरगे जे फर्स्ट केजीन पळय गेल्ले ते 17 पर्यंत MA जायसर ताणें विदावट फेल ते पास जाला. विदावट फेल ते पास जाला. तुजी लायकी तरी आसा रे त्या भुरग्याक म्हाज्या तुजें नांव घेवपाचें आनी तुज्या त्या गब्बर सिंगाची ते जॉब लायले. एक्स चीफ मिनिस्टर मडगांवचो आसा पळय तेणें लायली. तेजे कडेन तें खातें आसलेलें आनी तेणें लायलें. हो मिरयता आपणें लायलें म्हणून. आनी तुमी सगळे स्टेपनी आनी तुमी सगळे पळय आसा तेज्या फाटल्यान ते सगळे तो सांगता तुमी नासता. ह्या गब्बर सिंगाक न्यू ऑर्डर जिखोन हाडपी हे तारा केरकर तेन्ना तूं खंय आसलो खबर ना तुका. आनी तो पळय कुठ्ठाई ताका धांवडून घातलेलो तेन्ना तो हांगा न्यू ऑर्डर रावपाक येयलो. लोकांनी म्हाज्या भरोश्यार ताका वोटींग घातलें. हांवें नाचून नाचून ताका जिखोन हाडलें. आसा कापसतात जाल्यार ताका सांग रिजायन जा म्हणून आनी सोड म्हणून सांग आमदारकी. म्हाज्या पोरान कित्याक रे म्हाजें पोर बरे भशेन पास जालें आनी बरे भशेन हें आसा. म्हाज्या पोराचेर येयलें न्हू असो पिनून काडटलें तुका उगडास. तुजे जायते भानगडी आसा पण तुजे ते पर्सनल लायफान न्हू गुणे मारपाची म्हाका गरज ना. आनी म्हाज्या डॉक्टरेट जे तूं उलयता पळय न्हू अरे तुका मेल्ल्या खबर तरी आसा. डॉक्टरेट एवॉर्ड तो एक एवॉर्ड म्हणजे एक कितें म्हणटा ताका एक त्या कामाची पावती ती म्हाका त्या कामाची ती पावती. आनी तो एवॉर्ड मेळोन जालो कितले दीस हांवें बरें नासतना दवरलो जाल्यार म्हाका त्या मदर तेरेसाच्या हितूनसून म्हाका हें येयलें की तूं तें बरय म्हणून घाल ना म्हणून. तुज्या सारक्या एका कितें कळटलें तुका खबर सुद्दां ना. तुमी जाणा तितले तूं म्हणटलो त्या गब्बर सिंगाचे तूं पर्सनल कित्याक उलोवचें पडटा. एका बऱ्या फॅमिलींतली घराची ताटाटूट करून चोडू म्हणून बेडरुमान व्हरोन खंयच्या आनीक खंय व्हरोन बरबाद करपी मनीस हो. तो मरे तुका आज दिसता आसतलो तुका खूब बरो आहा म्हणून. तेज्या इतलो नाग आनी कोण ना हें जाणा जा. म्हाका 2 फावटी ताणें हरवपाचो प्रयत्न केलो. तुका खबर आसा हांव इलेक्शन 3 फावटी जिखला आनी 3 फावटी कशें जिखलें विदावट मनी. तुमकां पयशे मोडचे पडटाले पण म्हाका पयशे मोडचे पडोंक ना. तुका विचार ते चरूच म्हाज्या न्यू वाड्याच्या लोकांक विचार. लोक म्हाका पोगो आनी दिलखुश अशें म्हणून म्हाका नांव इलेक्शनाक दिदी दिलखुश आहा न्हू पोगो आहा न्हू अशें म्हणून लोकांक दितालें आनी हांव जिखतालें. तुमच्या सारकें बार्रान वचोन बसोंक दवर हें वचोन लोकांनी फ्री म्हाका वोट दिला आनी 3 टायमार हांव फ्री 10,000 15,000 अशें म्हणजे हें
पैसे मोडले हांवें काय ना थंय पैसे भरपाक लागून खंयचें तरी बील जाय म्हणून सरकाराक दाखोवंक जाय म्हणून तसलें म्हाजें दाखयलां नाजाल्यार म्हाका मरे काय ना आज पर्यंत न्यू वॉर्डर हांव इतलीं वर्सां जालीं 1996 ते आज पर्यंत थंय रावला एकटो कोण म्हाज्या दारान 10 रुपया म्हाका रीण आहा दारान आमकां 10 रुपया दिवपाचे आहा अशें म्हणून एकटो म्हाज्या दारान येना पण तुज्या नांवान लोक बोब मारता पयशे खाल्ले हे केले म्हाका सांगता आतां तुजो हांवें 2दा व्हिडियो केलो मरे म्हाका धाड मरे पयशे तुका व्हिडियो करता आनी हांव हाडटा म्हाका लोकांनी आफोवपाचें न्हू हे न्हू ते न्हू म्हणून तुज्या सांगण्यार लोक रावले रे अशी भोंकणारी कुत्री खूब येयली आनी म्हाका किडनॅपाची केस हे तुज्या गब्बर सिंगान तेज्याच ऑफिसार नाट्य केलें आनी ज्या बायलेक तेंच्यांनी बदनाम केलें पळय तेका अनसंबंदीत दादल्या कडेन घो आसतना दुसऱ्या कडेन संबंद जावन तेका भुरगे जाले तेका हांवें लिपोवन दवरलेले घरान म्हज्या म्हयनोभर पोसलेले त्या बायलेक फुलोवन तिका म्हाजेर केस घालूंक जाले 3 महिने सुद्दां कोर्टान केस उरली ना रे बाबा आनी म्हाका किडनॅपिंगाची केशीचे घालता म्हाज्या जल्मान हांवें केशी पळयल्यो कितल्यो आनी काडल्यो कितल्यो आनी ते बायलेक आज तुमी तेंच्यांनी रस्ताच उडयले तिका पयशे दिता म्हणून सांगून म्हाजेर केस घातली ही पळय सावड्ड्या भीक मागूंक भोंवता बाबडी ती बऱ्या कुळांतली आसलेली तिका काबार केले तुज्या गब्बर सिंगाक उगडास दवर बेश्टेत मरे म्हाज्या तोंडाक लागच्या पयलीं ते म्हाका आतां तुजें खरें म्हणून जाल्यार हांव न्हू बेश्टे आनी तुवें कितें म्हटलें येवचें ना तें पण म्हाज्या पोराचें तुवें काडलें पळय म्हाज्या पोराक कामाक लावपी हो कुत्रो न्हू फेल जायना म्हाजें भुरगें आज देवाचे कृपेन बरे बरे ऑफिसराचे सगळीं कामां ते करपाक आसा आनी कापासतात आहा आमी म्हाजें चेडूं कित्याक रिजायन जातलें रिजायन तुज्या माकडान जावपाचें हांवें जिखून हाडलेलो तेका जा म्हणून सांग कापासतात आसा जाल्यार लस नाक काम भुरग्या बाळांक रस्त्यार उडयले मेल्यान आनी कोणा तरी घराचो बरबाद करून थंय दवरला आनी झेत मारता आनी तुमी सगळे चोंबडे तो सांगता थंयसर नाचता तो नाक केन्ना तुका दसतलो पळय न्हू तेंय तुका कळचें ना आज पर्यंत तेणें कोणाकूच मरे असो सोडना तो चित्ता म्हाजेर गाडी मारपाक लावपी मरे तो म्हाजेर गाडी मारपाक लावपी तुका जाणा जा देव तारी त्याला कोण मारी तू म्हणटा न्हू 15 शॉप म्हाजे सप्तकाक आसा अख्खो सप्तक म्हाजो हांवें केस जिखल्या म्हणून आज ती 7 दीस चलता आनी वयले मागीर म्युन्सिपाल्टीच्या चेअरपर्सनाक जाय जाल्यार तितले दीस चलोवपाची ती आनी कोणाक न्हू उगडास दवर तुका मेल्याची लायकी तरी आहा रे हे झेत उलयता तूं ताराचें उलोवपाक येयला आनी हें ना तें ना कितें कितें खूब उलयलो तूं भरपूर जे तुजे आज्या पणजेचें सांगता आजो खरो बरो आसतलो तुजो आजो बरो आसतलो हांवें तुज्या कोणाक फॅमिलीक उलोवंक नासलेलें पण तूं म्हाज्या शेपडेर पांय दवरले आनी म्हणून म्हाका उलोवपाक येयलें हांवें मरे आज पर्यंत लोकांच्या फॅमिलीचें कितें अशें तशें उलोवंक ना कोण येता सुद्दां म्हणटाले तोंडाक येवं नाका गरज ना हांव उलयतलें म्हणटा दाखयना हांव प्रेसाक आनी तूं मेलो म्हाजें उलयतलो हय रे जॉब दी आनी भायर सर म्हणून कोण रे मेयर तर तुमी तूं म्युन्सिपाल्टीचे आतां 5 वर्सां तुमी खाल्ले मरे पयशे ते म्हाज्या कश्टाचे हांवें कोर्टान केस घातलेली म्हणून तुमी आज सप्तकाचे पयशे लागीं करताले आनी तेजो मानधन तूं मेलो घेतलेलो आसा आसा कापासतात सगळें परत करून दी पळया तुजी कापासतात कोणाक झेत मारता दुकानां म्हाजी सांगता हय म्हाजी तूं कसो लेंबडो कसो पडटा असा कोणे एक तो व्हिडिओ काडलेलो तुजो की तूं कसो कनेक्शन करूंक भोंवतालो तो तारान मरे आज पर्यंत पयशाचो डिमांड कोणाक करूंक ना जगला मानेन आनी मानेन जगतले उगडास दवर म्हणून आजूय स्कुटरीन भोंवता तुमच्या सारके 4 दीस जावंक ना मेले 3 माळ्याची बिल्डींग 4 गाडयो एअरपोर्टाचेर खंय तरी गांवान सावंतवाडी जागो खंय तरी कर्नाटकाक जाडो तारान करूं ना ताराच्या बापायन आनी आवय 4-5 हजार स्क्वेअर मीटर जागो हो पळय वाळपय तेवटेन पडला हांव वचना सुद्दां मानकुराद आंबे 1.5-2 हजार आंबे लागता म्हाज्या आवयच्या कुळागरान तुका खबर तरी आहा मेल्या तुज्या सारकें हांव हें समजलां तुज्या खानदानान कितें आसा नाका म्हज्या कश्टाचें आसा पण आमी करिना आमचें आसा कितें जाल्यार मरे आमी लोकांक वाटलेले आहा म्हाजे शेजारी लोक सांगतले तुका आज सुद्दां इलेक्शनाक लोक म्हाका टोमणे मारता दीदी पोगो देता येना आनी दिलखुश देता येना हेच करून हांवें इलेक्शन जिखला पोगो आनी दिलखुश तुमच्या भाशेन बियरची बाटल्यो हेज्यो बाटल्यो तेज्यो बाटल्यो करून इलेक्शन जिखूंक ना पयशे दिवन जिखूंक ना प्रामाणीक लोकांनी म्हाका वास्कोकारांनी जिखोवन दिल्लें आसा तुमच्या सारक्या हेका न्हू आनी तें नशीब तुमचें ना कितें कितें कामाचें जर म्हाजें सांगलें न्हू दीस भरतालें एवार्ड येवन पळय रे घरा कडेन म्हाका केन्ना अभिमान येवंक ना केन्ना अभिमान येवंक ना 3 पिक्चरां चल्ल्या म्हाजी आतां 3 बुकां कितलीं लोकांनी बरयलीं म्हाज्या नांवाची बॉम्बे हेच्या महानंदाचेक लागून म्हाजो
काढले मरे डॉक्टरेट दुसरे. आणि आता बॉम्बेसून 2 डायरेक्टर येयले पिक्चर काडटा माझे इथे बायणाचे काम केला म्हणून. आणि कसले माझे बरे सोशल वर्कराक लागले. तुझ्यासारख्या फुटक्या तोंडाचे केस कपलार केस नासलेल्या हेजे तू माझे उलयतलो आणि माझ्या पोराक मदीं घेतलो. हय रे, असा तुका कापासतात मेल्या? माझ्या पोराचे उलयलो तू? तुझे कोणाचे उलयले? हा, तुझ्या बायले घालेले रस्त्यार हांवें, तुझ्या भुरग्यांक घालेले रस्त्यार. कसली गाय येता फुड्यान जर मेळात न्हू पुरून काडटले. तुझ्या गब्बर सिंगाक सांगलेले हांवें एकदां, तुझ्या ऑफिसान घुसून तुका मारतले म्हणून. तारान हीच कापासतात केल्या. आणि म्हाजेर कितली केसी घालता कितें घालता न्हू ते तुमच्या सारखे नाचरे आहा तेच घालता. आणि ह्या गब्बर सिंगानूच म्हजेर केस घातली. एकदां गाडी घातली, मागीर किडनॅपिंग केस घातली. काय झालें ना, त्या बायलेक रस्त्यार उडयली. ज्या बायलेक पयशे दिवन व्हेले पळय त्या बायलेक रस्त्यार उडयली. भिकेक लायले तिका मेल्या न्हू तुमी. आणि म्हाका उलयता हय रे, खंयचे हेजो रे तूं? तूं तूं खंयची केसाचें म्हणटा? तुका कितें म्हणूंक जाय आसलें तें म्हणटा. हांवूच म्हणटा आमी मरे अशें ओडून भायर मारता. तुका तें सुद्दां म्हाजें नशीब ना. तुजे तरी केस गळे ते दिश्टी पडटा, पण आमी ओडून भायर उडयता पळय तुका दिश्टी सुद्दां पडचें ना. इतलें आमी नितळ दवरता आमच्या आंग. समजने वाले को इशारा कापी. तुका हांव कसले कितें केस म्हणटा पळय ते समज. दुसऱ्या फावटी परत जर तूं हें भोगता फाटल्या वेळार आनीक कोण नाचणी लागलेली म्हाज्या फाटल्यान शेण खावपाक. कोणी आमदारान दिले बेब्यान दिले म्हणून लागलेली म्हाज्या फाटल्यान. स्वता बार्रांनी बॉडी बिडी दाखयता दादल्यांक थंय पियोंक बसलेल्या कडेन 315 314 रुमांनी वयतात आनी म्हाज्या नांवान उलयता. वास्कोकारांनी म्हाका अभिमानान दवरला आनी तेंच्या नाक हांवें आज पर्यंत सकयल करूंक ना. आनी त्याच मानान रावला ते दामबाबाच्या पांयान. आनी म्हणूनच आज लोक म्हाका सलाम मारता. तुज्या सारक्या खड्ड्याक न्हू पाड पडला तुजे. जणांन हांवें दिली केस आनी तेकाच लागून ती धापून वयता. आतां उगडास दवर. वचोन MPटीन विचार तारान कसो थरथरा केलो तो. तुका SP तो खुलासो म्हणून खबर आहा? तेका वचोन विचार. तेणे म्हणून रिपोर्ट दिल्लो त्या वेळार. तुका कांय खबर ना. तो मसूरकर म्हणून डायरेक्टर आसा, तो आतां हेतून आसा इलेक्शन कमिशनाच्या ऑफिसान. थंय वचून तेका विचार हांवें कशें नाकान नो हाडलेले ते. तुमच्या भशेन पयशे खावपाक लागून सगळे फालतूगिरी हांव करिना. म्हाका सांगू नाका जेता. तुमी जे पळोवंक ना तुमच्या नशिबान ना तें हांवें करून दवरलेलें आहा. फोन केलो आनी कितें सांगलें खबर आहा? म्हणून हांव आतां एड करता. सगळे एवॉर्ड बिवॉर्ड दाखयता तुका, कळ्ळें? तूं खंय मरे फार्म हावसार स्टेपनी व्हरपाचो बडवो खंय. मुद्दम म्हाका फोन करून कोणें सांगना. न्यू वाड्याच्याच एका मनशान तूं एक भडवो स्टेपनी व्हरपाचो फार्म हावसार. आनी झेत पळय सांगता तूं. म्हाजो बापूय मरे स्वतंत्र सैनीक. ब्रिटिशा वेळार तेणें पळय लढाय केल्या न्हू ते मरे तेणी आमी केन्ना मरे आमचो बापूय स्वतंत्र सैनीक म्हणून नांवूय सांगूंक ना. आनी तेजे तो पयसो बी दितात पळय गव्हर्मेंट तो घेवंक ना, कळ्ळें? आमकां ती अपेक्षा ना आनी आमकां तेजें हें ना. आमकां इच्छा ना असले नाका जाल्ले हें करून पयशे बियशे घेवपाचे विवपाचे. ती झेता नाका. तूं कोणाक झेत दाखयता? आमचो बापूय स्वतंत्र सैनीक आसून आमी पयशे घेवना. हे पळय तुका मुद्दम एवार्ड दाखयता. तुका पळय म्हाका कोणें फोन करून सांगलें न्हू तूं भडवो म्हणून. खरेंच तूं भडवो. तुका हांवें म्हटलें कितें आनी तूं भोंकलो कितें? तुजी लायकी मरे तुवें दाखयली. तुजी लायकी ना म्हाज्या पांया कडेन न्हू म्हाज्या पावळेक सुद्दां उबी रावपाची. तुजी लायकी आसा ती भडवेगिरी करपाची आनी गब्बर सिंगाक स्टेपनी व्हरोन व्हरोन पावोवपाची. उगडास देंवन परत तूं महाकाल पळय म्हणटा न्हू, महाकाल न्हू महाकालिका. उगडास दवर. परत जर म्हाज्या भुरग्याच्या वाटेक जावं म्हाज्या वाटेक येयलो जाल्यार तुजें पळय कितें कितें तुवें केलां बेबदो जावन तूं खंय खंय पडटालो कितें करतालो तें सगळें मरे भायर काडटालें. उगडास दवर. तूं खंयच्या रुमान गेल्लो कोणाक घेवन गेल्लो हें सगळें काडचें. हें जर हांवें उलोवंक नाका तुजें तो खड्डोय बंद कर आनी तें तोंडूय बंद कर.